दक्षिण गोयच्या उमेदवारीचं. ताजे वेल्यान मागीर उत्तर गोंयचेर भाजपाच्या तयारीचेर इलेक्शनाच्या सगळ्याचे येऊया. पण अकस्मात काल जॉयल आम आदमी पार्टीन एक घोषणा केली की आम्ही वेंजे विएगासाक आपल्याला साऊथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून डिक्लेअर करता म्हण. काँग्रेस जी गोंया भितर आत्रे पयऱ्याक न्हिदिल्लीच आसता, ते अकस्मात सामके जागे झाले, कोणे तरी हाडून एक थंड सारखे आयस कोल्ड बकेट तांच्या तोंडार मारिल्ल्या भशेन. आणि मागीर विचित्र परिस्थिती झाली की बाबा हो उमेदवार कोणाचो, अलायन्साचो काय आपाचो, ताजे म्हाका दिसता उत्तर अजून मेरेन आमकां मेळिल्लें ना. सो तूं जर जे हाजेर आमचेर उजवाड जर इल्लो घालत जाल्यार आमच्याय तकल्याक मातसो उजवाड पडटलो. प्रमोद, काँग्रेस हॅज गॉट दीस ट्रेंड यु नो की कॅन्डिडेट त्यांचो सामको लास्ट मेरेन अनाउन्स जाता चडसो. आनी हेजे भितर वेन यू आर टॉकिंग अबाउट एन अलायन्स, तितून भितर अलायन्स पार्टनरान गॅसिंग करीत रावप की आमकां तरी मेट कोण जातले काय, अरेंजमेंट जातलो काय ना काय, ही एक तेंची ट्रेडिशनच जाल्ली आसा खंय, वेदर इट इज असेंब्ली इलेक्शन ओर लोकसभा इलेक्शन. आतां पळय हियर वी आर टॉकिंग अबाउट इंडी ब्लॉक अलायन्स, तितून भितर कोणाकूच खबर ना वेदर दॅट अलायन्स वील टेक शेप इन गोवा. अँड वेन वी आर सेईंग दॅट इट वील टेक शेप इन गोवा, इट इज बिटवीन काँग्रेस अँड आप, दॅट्स ओनली टू प्लेयर्स इन द फ्री इन दीस दीस थिंग. आपाक खंयच खबर ना तितून भितर की आमकां ते बरोबर घेतले काय ना ते. सो आप हॅज डिसायडेड डॅट हे आमचे हितून जावचे ना, सो इट्स बेटर टू गो आवर ओन वे अँड अनाउन्स द कँडिडेट. सरप्रायझिंगली दे सेड दॅट दीस वेंजे विगस इज अ इंडी अलायन्स कँडिडेट. तेजेर भितर तांकां सामको धोको बसलो की हे आनी कसले गांव म्हणून, म्हणजे काँग्रेस इज सपोज टू बी अ बीग ब्रदर इन दीस अलायन्स अँड हितून भितर ते आपण एक कॅन्डिडेट घालता म्हणून आपण अनाउन्स केलं म्हणून हितून भितर एक आनी एक जोक झाला की सार्दिनान थिंगा समजाच बरोच अटॅक मारलो, तिंचेच हितून भितर आपाचेर सॉलिड अटॅक मारलो आनी सांगपाक लागले की आप इज अ बी टीम ऑफ बी जे पी म्हणून. तितून भितर देन हेंचे काँग्रेसाचे सगळेच लिडरशीप हे पडले की तो विथड्रॉ करतो म्हणून स्टेटमेंट, कित्याक ते आनीक मार बसतलो म्हणून. सो हे सगळे कन्फ्युजना भितर सायडीन बी जे पी हांसपाक लागले अँड दे स्टार्टेड यु नो एन्जॉईंग दीस एन्टायर थिंग. बट ऑल सेड एंड डन आयज खूप सेंट्रलाकसून खूप ट्विटूय झाले की इन दीस होल इक्वेशन इट इज वर्किंग टू द एडवांटेज ऑफ द बी जे पी. सो इट इज हे चालूच आसतले, बट फायनली द एडवांटेज वील गो टू द बी जे पी. पाटण बाब एक बरे इंट्रेस्टींग दिसले म्हाका ताणें जे ड्रामा म्हणलो ताका हांव तियात्र म्हणटा. सो हो जो दक्षिणेच्या उमेदवारीचो तियात्र आसा जो काल आतां तो फूल तियात्र काल सोंपलो काय तुगेलो ताजो पयलो अंक सोंपलो ते म्हाका खबर ना, पूण हो तियात्र पळोवन तुका कशें दिसलें? सदांच म्हणटा की जो मेरेन इलेक्शन लागीं लागीं पावतले, डेट डिक्लेअर जाय मेरेन हे इंडिया लायन जे आसा इंडिया तातूंत फूट पडत रावतली आनी तेजें कितें कितें जातलें पळय ताचो नेम ना. सो म्हाका दिसता की नॅशनल लेवलाचेर आम आदमी पार्टीन कांय जाग्याचेर कॅन्डिडेट आपले जाहीर केल्या, तितूंत गोवा एक आसा, साउथ गोवा एक आसा. इतल्याच खातीर की काँग्रेसी कडल्यान तसो काय सेम मेळना, रिस्पॉन्स मेळना हे तेंच्यांनी पळयलें. आनी तेंच्या कडेन आमदार आसल्या कारणान साउथान हो चान्स वगडोवप ना, जी मतां आम आदमी पार्टीक मेळ्ळ्या विधानसभेच्या हेतून ती मतांच सांबाळून दवरपाक जाय तेंकां, आनी जाता जाल्यार ती वाडोवपाक जाय. सो हो चान्स ते सोडपाक सोदिना कारण तेंच्या कडेन दोन आमदार आसात, काँग्रेसी कडेन दोनूच आसा सद्या साउथ. हय, सो म्हणून आम आदमी पार्टीन आनी आनी हे करनासतना तेणी आपलो कॅन्डिडेट तेणी जाहीर केलो. पूण काँग्रेसीचो एक विशय वेगळो आसा, काँग्रेसी कडेन खासदार आसा, थंयसर आमदारय आहा आनी खासदारय आहा. आनी तेंचे अशें जालां की ते सदांच साश्टीचेर हे आसतात, आनी सार्दीन म्हणटकच मातसो एक नोन फेस आसल्या कारणान ताका गोंय साउथ गोवान मातशी वटी मतां पडटात ताका बऱ्या प्रमाणान, कारण तो तेणी प्रूव केला ज्या पयलींच्या हातूंत. सो म्हाका दिसता आम आदमी पार्टीन घाई केल्या अशें म्हाज्यान म्हाका दिसना. तेंच्यांनी म्हाका दिसता की काँग्रेसीक काउंटर करपा खातीर हो मूव केल्लो आसा, म्हणजे काँग्रेस कितें आपलो कॅन्डिडेट जाहीर करीत काय कितें, म्हणजे ह्या सगळ्या बोवाळान जे नॅशनल लेवला तेंचो चल्ला हितून त्या पेक्षा आपणच केल्लो बरो. हय, आनी त्या तितून जालें कितें, काँग्रेस जागी जाली. आतां म्हणून हेजो परिणाम कितें जातलो प्रमोद, तो म्हणजे हेजो फायदो हांव सांगता की तो बीजेपी हाजो फायदो बीजेपीक जातलो, हे जे झगडटात न्ही हेजो फायदो बीजेपीक जातलो, कारण ज्या 9,000 मतांनी तांचो कॅन्डिडेट येता बीजेपीचो
ही साश्टीतले मतां जर हे सगळे काडपाक लागले फाल्यां सारथीन उबो रावतलो किंवा अमित पाटकर कोणी रावतलो मागीर वेंजी आसा मागीर आरजेपीचो कॅन्डिडेट आसा हे जर सगळे पळयले जाल्यार जी जी हिंदू बेल्टाची मतां सगळीं जी आसात ती सगळीं बीजेपी वांगडा रावतली आनी ती म्हणजे रावक जाणा जाल्यार जी बीजेपीक नॉर्मली मेळटात त्यांचे थंय आमदार आसात आर एस एसचे कॅडर आसा जी नॉर्मली मतां मेळटात त्याचो फायदो ताका जातलो साश्टीतली मतां डिवायड जातली सो ह्या सगळ्या हाचो फायदो जर जालो जाल्यार तो बीजेपीक फायदो जातलो आनी हे झगडोन मरतले हांगा अरे किशोर झोपी गेलेला जागा झाला पण तो पुन्हा झोपी जाणार नाही याची शाश्वती काय आणि दुसरं म्हणजे आज तुझा मोबाईल पळता तू होच मोबाईल घेऊन आयला तो जो तुम्ही दाखवलेलो तो परत दाखय जाल्यार दाखय तू कित्याक आमकां खबर आशिल्लें तुका आमी ह्याच विशयाचेर उलयतले म्हणून तूं होच मोबायल घेवन आयलो अशें कितें आसा मातशी डेमोक्रेसी वाचोवपा खातीर लिपोवया तो मोबायल बरें बरें कारण ह्या मोबायलाची आनी ती काँग्रेसीची परिस्थिती जी जाल्या ती लिपोवपाची जाली वदर तूं तियात्र म्हटलो तियात्रूय न्हू हो खेळ तियात्र तियात्र एका बऱ्या स्टेजीर जाता खेळ तियात्र प्रोफेशनल खेळ तियात्र हो त्या त्या वाठारांनी हौशी हो हौशी खेळ तियात्र सध्या चालला पण पांडुरंगान जसे सांगले तसे की कसे झाला की एकीकडे बीजेपीची सगळी स्ट्रॅटर्जी कंप्लीट झाल्या बीजेपीन प्रचारूय सुरू केलो पीएमचे मिटिंगूय घेतली इलेक्शन ऑफिस आता फक्त त्यांचं प्रश्न उरला तो कॅन्डिडेट सिलेक्शन आणि कॅन्डिडेट सिलेक्ट जरी झालो गेले बीजेपीन कोणाक तरी एकट्याक तिकीट मिळली म्हणून दुसरं कोण तरी बंड करण्याची शक्यता ना जो कोण कॅन्डिडेट डिक्लेअर जातलो त्याच्या फाटल्यानं सगळे मनीस रावतले काँग्रेसीची परिस्थिती अशी झाल्या की ते अर्ज म्हणून मागयतात एप्लिकेशनां करपाक लायतात आता त्यांच्यानी 8-8 कॅन्डिडेट त्यांच्याकडे असतात तरी मला दिसतं खूप कमी ह्या फावटी येले नाजाल्या 15-15 बीन त्यांच्याकडे ॲप्लिकेशन येतात आणि एक एकदा अशी परिस्थिती आता ॲप्लिकेशन करिनसतनाच लोकांक थंय कॅन्डिडेटचेर मेळटा म्हणजे नोकऱ्यो भरपाच्या टायमार ॲप्लिकेशन करतानाच नोकऱ्यो भरपाचे झाल्या पळय तशी काँग्रेसची परिस्थिती कॅन्डिडेट दिसता वाटेवेल्यान वतना दोळे दिपकायता सामको सामको आणि मग त्याला ऑन मेरिट कॅन्डिडेट सो एक किती झाला की आम आदमी पार्टीन जरी आपलं कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलं अरविंद केजरीवालान ट्विटही केला पण अरविंद केजरीवालाच्या ट्विटात तो इंडियेचो कॅन्डिडेट म्हणून ना इंडियेचो कॅन्डिडेट म्हणून ह्यांच्यानी लोकल लेवलाचेर तो फंड घातला पण ते कित्याक घातला की त्या न्हिदलेल्या काँग्रेसीक जागो करपाक घातला असे माका तरी तुर्त दिसता कारण काँग्रेसीन मूव आपले जर फास्ट करिना काँग्रेस आणि ॲक्टिवेट जायना बाबा केन्ना आता तुम्ही ठरयतले उठ सूट आता प्रेस कॉन्फरन्स सारथीन म्हणटा आपल्याकूय तिकीट मेळपाक जाय बाकीकूय इच्छूक आसात पर दुसरी गजाल प्रमोद हायकमांडाची परिस्थिती अशी झाल्या की इंडियेचे सगळे घटक एकठांय येऊन सिरियसली मिटिंगो फाटी झाल्यो मिटिंगो झाले तेथून नितीश कुमार गेलो दुसरे कडे केजरीवाल म्हणतात चंदीगड हरियाणा आपण स्वतंत्र लढतलो मग ते मिटिंगेचो अर्थ किती ॲब्सोल्युटली सो ज्या पद्धतीन डिसिजन्स जावपाक जाय ती डिसिजन जायनात आणि त्या खातीर बाकीचे जे घटक पक्ष असतात ते कितले रिलाय रवतले काँग्रेसीचे काँग्रेस जर असे वागपाक लागले जाल्यार त्यांना आपली किती तरी स्टँड घेऊचा पडतलो परत जॉयला मला उच्च सार्दिनान अर्ज केला सार्दिनान अर्ज करण्याची गरज ना डायरेक्ट डायरेक्ट